नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. आंतरराष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्राच्या यशाविशीं लोकसभेत जाली चर्चा. विरोधी पक्षांनी घातिल्ल्या बोवाळा मजगतीं विज्ञान आनी तंत्रगिन्यान मंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी चर्चेक कॅप्टन शुभांशु शुक्लाक दिली शाबासकी. उपराष्ट्रपती पदा खातीर सीपी राधाकृष्णन हे एनडीएचे उमेदवार म्हूण जाहीर. महाराष्ट्राचे राज्यपाल आशिल्ले राधाकृष्णन हांणी घेतली प्रधानमंत्र्यांची भेट. चीनाचे विदेश मंत्री वांग ही आयज सावन भारत भोंवडेर. भारताचे सुरक्षा सल्लागार हांच्या आमंत्रणा वयल्यान आयल्यात भारतांत. म्हजे घरचे अर्ज लोकांक सप्टेंबरांत मेळटले. लोकांनी आपल्या घराची कागदपत्रां तयार दवरची, मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगले. नितळसाणीविशीं जागृताय घडोवन हाडपाची थळाव्या प्रशासनाची जापसालदारकी. सरकार फावो ती मदत दिवपाचें दिलें, मुखेलमंत्र्यांनी आश्वासन. आता खबरो विस्तारान. लोकसभेन आयज आयएएस मिशनाच्या यशाविशीं चर्चा जाली. डॉ. जितेंद्र सिंग विज्ञान आनी प्रौद्योगिकी राज्यमंत्री हांणी सुधांशु शुक्ला हांच्या कार्याची तुस्त केली. आदींच्या सरकाराच्या मदीं इच्छाशक्तीची कमी आसली, पण आता विकसीत भारताची यात्रा अशीच चालू आसतली. मजगतीं विरोधी फुडाऱ्यांनी ह्या वेळार लोकसभेत बोवाळ घातलो. मुझे ये देखकर ये कहते हुए बहुत पीड़ा महसूस हो रही है कि कैसे वक्त में जबकि मुल्क में जश्न का माहौल है, जब हर देशवासी गर्वान्वित महसूस कर रहा है, जब देश अंतरिक्ष की उपलब्धियों का उत्सव मना रहा है, तो विपक्ष हमारी अंतरिक्ष की उपलब्धियों के लिए अंतरिक्ष से जुड़े विशेषज्ञों को और वैज्ञानिकों को बधाई देने में भी असफल है और उसके लिए नहीं. भारतीय जनता पक्षाच्या फुडारपणाखाला एनडीएन तामिळनाडूचे सीपी राधाकृष्णन हांची उपराष्ट्रपदाचे उमेदवार म्हणून निवड केल्या. राधाकृष्णन हे सध्या महाराष्ट्राचे राज्यपाल म्हणून पदभार सांबाळटा. भाजपा फुडारी जेपी नड्डा हांणी तांच्या नावाची घोषणा केली. दिल्लीत जाल्ल्या भाजपा संसदीय मंडळाच्या बसके उपरांत राधाकृष्णन हांच्या नावाची घोषणा जाली. हे बसकेन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा, घरमंत्री अमित शाह, संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग आणि हेर भाजपा फुडारी हजर आशिल्ले. तांच्या नावाची घोषणा जाल्या उपरांत सीपी राधाकृष्णन हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतली. इतले मजगतीं भाजपाच्या ओबीसी मोर्चाचे अध्यक्ष के लक्ष्मण हांणी दूरदर्शनाकडे उलयतना एनडीएचे उमेदवार सीपी राधाकृष्णन हांकां समर्थन दिवपाचे आवाहन विरोध पक्ष फुडाऱ्यांक केलें. नेतृत्व में और राष्ट्रीय अध्यक्ष नड्डा जी के नेतृत्व में जो बैठक हुई, दक्षिण से एक पिछड़ा वर्ग समाज का और सार्वजनिक जीवन में कई पद संभाले और गवर्नर के नाते भी, चाहे झारखंड हो, तेलंगाना हो, पुदुचेरी लेफ्टिनेंट गवर्नर के नाते और महाराष्ट्र का आज राज्यपाल जो है, ये अच्छी शख्सियत है. मैं स्वागत करता हूं. आज राजनीति के ऊपर हटकर सभी दलों को आज समर्थन करना चाहिए. हम भी चाहते हैं कि पूरे विपक्ष आज उनका समर्थन करके और निर्विरोध हमारे उपराष्ट्रपति बनाए. कांग्रेस फुडारी गौरव गोगोई हांणी सीपी राधाकृष्णन होना चाहिए. कुछ पद ऐसे होते हैं देश में, चाहे राष्ट्रपति का हो, उपराष्ट्रपति का हो, स्पीकर का हो, इस पे कंसेंसस होना बेहतर होता है. तेलुगू देसमाचे खासदार कृष्णप्रसाद तेनेटी हांणी राधाकृष्णन हे खूप अनुभवी प्रशासक आसात अशें मत उक्तायलें. ऑफ मिस्टर सीवी राधाकृष्णन as a next vice president is a very welcome announcement. Mr. CP Radhakrishnan is a highly experienced administrator. He has a huge experience behind him, and he's known for doing a lot of service for the
society and particularly the marginalized sections. So he is a person who is very, very sensitive to the developmental and growth aspects of the country. चीनाचे विदेश मंत्री वांग यी हे भारताच्या 2 देशांच्या दौऱ्यार आयज नवी दिल्लींत येतले। ते विशेष प्रतिनिधी अजित डोवाल हांच्या सयत भारत चीनशी मुद्द्यांचेर चर्चा करतले। ह्या चर्चे वेळार विदेश वेव्हार मंत्री एस जयशंकर वांटेकार जातले। नवी दिल्लीन MSME संवसारीक शिखर संमेलन 2025 आयज आयोजित जाले। हातूंत आंतरराष्ट्रीय वेपारांत आशिल्ल्या मुखेल उद्देजकांनी वांटो घेतलो। ह्या वेळार अर्थवेवस्थेच्या क्षेत्रांत MSMEचे योगदान हाचेर चर्चा जाली। दिल्ली विधानसभेचे अध्यक्ष वीरेंद्र गुप्ता हांणी भारताच्या सामाजीक आर्थीक उदरगतीन MSMEची भूमिका म्हत्वाची आसा अशें सांगलें। MSME, micro, small, medium enterprises are the backbone of our economy. Today, this sector contributes nearly 45% of India's total exports, but with the right policy framework, global partnerships, and encouragement of innovation, this contribution has the potential to rise to 60 to 70%. खबरापत्रांत आता घेऊया एक ल्हानसो विसो। बॉलीवुड या हॉलीवुड, बीते दिनों की याद, इस हफ्ते बॉक्स ऑफिस का हाल, OTT पर है किसकी धूम, थर्सडे मॉर्निंग है मनोरंजन से भरपूर। DD मॉर्निंग शो सोमवार से शुक्रवार सुबह 8 बजे दूरदर्शन पर। योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती। देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे, सिर्फ DD नेशनल पर। देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल। उपरांत येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो। गोंय सरकारा वतीन चालीक लायिल्लें म्हजें घर येवजण येता त्या सप्टेंबर म्हयन्या सावन लागू जातली आनी ते खातीर लोकांनी आपल्या घरांची कागदपत्रां तयार दवरून ती सादर करची अशें आवाहन मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी केलां। पाळी ग्रामपंचायत इमारतीचो बुन्यादी फातर बसयतना ते उलयताले। गोंयच्या लोकांच्या घरांक संरक्षण दिवपा खातीर हो कायदो चालीक लायला अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें। आम्ही आत्ता इनिशिएटिव्ह जी घेतल्या 1972च्या पयलींची घरां माझे घर या स्किमीच्या योजनेच्या अंतर्गत ज्यांची घरां रेग्युलरायज नासली 72च्या पयलींच्यो सर्टिफिकेट दिवपाक हॅन्सफोर्थ BDO आनी सेक्रेटरी यांचें काम आसा। आम्ही सप्टेंबराच्या उपरांत रोखडेच फॉर्म काडटले ती सगळ्या लोकांकडे ज्याच्या कडेन आपल्या घराचे डॉक्युमेंट ना पळय न्ही ताच्यानी आपल्या घराचे डॉक्युमेंट तयार करून दवरचे। फुडल्या जनरेशना खातीर इट इज व्हेरी मच इम्पॉर्टंट आसा। ती 1972च्या पयलींचे सनद सर्टिफिकेट आसतली, हाऊस लिगलायज हाऊस सर्टिफिकेट आसतली, ताज्या उपरांत बांदलेली घरां म्हणजे रेग्युलरायझेशन ऑफ द अनऑथोरायज्ड कन्स्ट्रक्शन। आपल्या जागेर जरी आपूण घर बांदलां, म्हजें घर कोण म्हणूंक येता काय म्हणटा, बट फुडलें जनरेशन केन्ना मातशें रिपेर करून येवन दुसरो जर केस घाली जाल्यार हायकोर्ट त्याय घराक डेमोलिशन काडटा। म्हणून प्रत्येकान आपलें रेग्युलरायझेशन ऑफ अनऑथोरायज्ड कन्स्ट्रक्शन हाच्या अंतर्गतूय करचें आनी उरलेल्या सगळ्या बाकीची घरां रेग्युलरायज जावची म्हणून सरकाराचो प्रयत्न आसा। म्हाका दिसता ह्या विशयाचेर आमी सगळे सेक्रेटरीज आनी पंचायतीचो स्टाफ हांच्यांनी सहकार्य करून लोकांचें तेंय स्वप्न म्हजें घर हें रेग्युलर घर आसचें हें स्वप्न साकार जातलें। गोंयांतल्या पोन्न्या कोंकणी मराठी सिनेमांची जतनाय गोंय मनरिजवण संस्थे वतीन जातली आनी हाचे सिनेमा निर्मात्यांक एकूय पयसो खर्च करचो पडचो ना अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी गोंय चित्रपट महोत्सवाच्या समारोप सुवाळ्यान उलयतना सांगलें। सिनेमा तयार करपा खातीर 10 लाख ते 50 लाखां मेरेन अनुदान मेळटलें आनी सिनेमा खातीर आर्थीक मदत दिवपाची येवजण परत सुरू जातली अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार उलयतना सांगलें।
फिल्म रिस्टोरेशनचो आतां वेळ येयल्लो आसा. आमी पळयता की कोंकणी मुवीज ज्यो 1961 किंवा ताच्या पयलीं सुरू जाल्यो आतां जर आमी पळयतले आसत जाल्यार एकदां त्यो फिल्म पळोवपाक मेळना. बट रिस्टोरेशनचें काम हें करप ही काळाची गरज आसा. आनी कालांतरान आमी पळयता की पयलीं काडिल्लीं फिल्मां जी इन फ्युचर आमच्या भावी पिढीक पळोवपा खातीर इन फ्युचर मेळची ना. म्हणून एट दीस म्हणजे जेन्ना आमी 75 इयर्स सेलेब्रेट करता, फुडलीं जेन्ना 100 वर्सां सेलेब्रेट करतले तेन्ना पयले फिल्म सुद्दां पळोवपाची संद जी आसा ही रिस्टोरेशन केल्या उपरांतूच पळोवपाक मेळटले. हांव म्हणजे एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा हांकां इन्स्ट्रक्शन्स दिता की म्हणजे कसलोच ताण फिल्म मेकराचेर किंवा फिल्म प्रोड्युसराचेर पडनासतना ताजें फिल्म रिस्टोरेशन करपाची पुराय खात्री हे एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा हे घेतले, जेणे करून अशा पद्दतींतली आमची गोंयची फिल्मां जी आसात मराठी आनी कोंकणी ही दोनूय फिल्मां रिस्टोर जावपाची गरज आसा. कारण बऱ्या मेहनतीन आमचे प्रोड्युसर्स डायरेक्टर्स हांच्यांनी फिल्म तयार केल्ली आसा आनी ती जर आमकां फुडें पळोवपाची जाली आसत जाल्यार ताच्या खातीर ही व्हड संद आसा. कोंकणी फिल्म कोंकणी मुवीज तयार करपा खातीर वॉट एवर सपोर्ट इन फ्युचर जो एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा आनी गोंय सरकार हांच्या कडल्यान जाय तो फुडेंय बी सगळ्या जाणांक मेळटलो. या वेळार मुखेलमंत्री सयत फामाद अभिनेत्री वर्षा उसगांवकर, मनरिजवण संस्थेचे उपाध्यक्ष डिलायला लोबो, प्रदेश भाजपा अध्यक्ष दामू नायक, माहिती आणि प्रसिद्धी खात्याचे संचालक दीपक बांदेकार, दिग्दर्शक गजेंद्र अहिरे आणि हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. या महोत्सवान 19 चित्रपटांचे प्रदर्शन जाले. तशेंच सिनेमा विशीं मास्टर क्लास आणि कार्यशाळा जाल्यो. या समारोप सुवाळ्यान नामनेची अभिनेत्री वर्षा उसगांवकर हिका जीवन गौरव पुरस्कार भेटयलो. गोंय मनरिजवण संस्थेचे उपाध्यक्ष डिलायला लोबो हांणी ह्या वेळार उलोवप केलें. वी सेलिब्रेटेड योर टॅलंट, योर पॅशन. फिल्म मेकिंग म्हणटा तें एक पॅशन. During these 4 days, and before that also I interacted with so many of our film makers, the cast and the crew. एक film करप म्हणल्यार पहिले it's the thought which comes in the mind of the script writer. He makes the film, he writes the script, then he searches for the first thing is the producer, then the director, and then the cast crew, and the thought gets executed into action, and then is the film. During these 4 days, my dear friends, we have celebrated your passion, and I'm sure our ESG has delivered it to you during these 4 days. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी नावेली ग्रामपंचायत वाठारांत मटेरियल रिकवरी फेसिलिटी शेडीचे उक्तावण तशेंच नव्यान बांदून काडिल्ल्या थळाव्या पंचायत सभाघराचे उक्तावण केलें. ह्या वेळार थळावे सरपंच रोहिदास कांसेकार, उपसरपंच कल्पना गावस आनी हेर पंचायत वांगडी हजर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी आपल्या वाठारांत स्वच्छते विशीं जागृताय घडोवन हाडपाची जापसालदारकी ग्रामपंचायतीची जावन आसा आनी सरकार तांकां फावो ती मदत करतले अशें आश्वासन दिलें. स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण हाच्या अंतर्गत आमी फक्त MRF शेड बांदपाक पयशे दिवंक ना. तांकां जे बेलिंग मशीन जाय, तांकां तो शेडर जाय, म्हणजे इन फ्युचर गांवांतलो सगळो कचरो थंयसर एकठो जातलो, तेजे पॅकिंग जातलें आनी पॅकिंग जाल्या उपरांत हांगासरूच तो जो आहा तो व्हरतले. स्वच्छ गांव दवरप ही पंचायतीची जबाबदारी आसा आनी ती पंचायतीची जबाबदारी आनी गांवच्या लोकांची जबाबदारी आसा. आतां गांव निवळ दवरप ही आमची कंबायन जबाबदारी आसा, आनी तेंय सगळ्या जाणांनी करचें. बाकीची रेस्ट ऑल कामां सगळीं सजून वाचल्या ते सुरळीत आमी GI फंडांतल्यान करीत आसा. थळावे सरपंच रोहिदास कांसेकार हांणी मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणा खाला गोंयच्या उदरगते खातीरची चडांत चड कामां चालीक लागल्यात अशें सांगलें. अटल आसा आनी कितें सगळें ते पयलीं मेळनासले, फक्त ते ST हेंकाच रिजो आसले. पण दोतोरान फुडाकार घेवन EWS हे केले आनी तेच्या अंतर्गत आतां बाकीचे जे जनरल आसात कॅटेगरी आसात सगळ्यांक तेजे फायदो मेळून दिला. कित्याक फक्त ST लोक गरीब आसता अशें ना, जनरलान कितलेशेच लोक गरीब आसता, तांकां तो बेनिफीट मेळना जनरल म्हटल्या उपरांत. पण दोतोरान ती समाजाची जाणून घेतली, समजून घेतली आनी तेजेर तोडगो काडून EWSच्या अंतर्गत तेजी सगळ्यांचे रिप्रेझेंट करून दिल्ले आसा. घरांत ते गाडो आसा तो लाभ मेळून दिल्लो आसा.
त्याबद्दल हांव तुमच्या सगळ्यांच्या वतीसून दोतोरांचे अभिनंदन आनी तेचे आभारय मानता। नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकर हांणी मालीम जेटी वाठारांत 40 KLD सांडपाणी शुद्धीकरण प्रकल्प तशेंच शौचालय प्रकल्पाचे उक्तावण केलें। ह्या वेळार पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे आनी साळगांवचे आमदार केदार नायक हजर आशिल्ले। उक्तावणा उपरांत खबराकारांकडे उलयतना गोंयांतल्या चडशा नुस्तेमारी जेटींचेर योग्य ती नितळसाणीची सुविधा मेळटली तशेंच आडकून पडिल्ल्या जेटीचे कामूय पुराय करतले अशें आश्वासन नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकर हांणी ह्या वेळार दिलें। आणि एस्टिमेट प्लान बसयला ताका 16 लाख खर्च करता ताका एक ऑपरेशन तेज्या बरोबर 20 टॉयलेट आनी सुलभ पिके जेणे करून कामगारांक बरी सोय जावची, सॅनिटेशन बरें उरचें आनी तेज्या बरोबर कसलेच डिजीज ना जाता तांकां हेल्प जावपाची। आतां दिसान दीस स्टाफ वाडटा, दिसान दीस बिजनस वाडटा, त्या प्रमाणे तांकां निमाणें जाय पडटा। पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी थळाव्या नुस्तेमाऱ्यांक फावो त्यो सुविधा मेळोवन दिवपाची गरज ह्या वेळार उक्तायली। बाब निळकंठ हळर्णकर आमचो मित्र एज फिशरीज मिनिस्टर हेज बीन एन्श्योरिंग दॅट वॉट एवर एम्युनिटीज आर रिक्वायर्ड टू द सोसायटीज ऑफ द फिशरमॅन आर गिवन इन द रायट वे। सो ज्या तरेन आमी म्हणटा की जागे जे असले आसता व्हीलचॅर सर्वीस प्रोवायडर्स तांकां सगळे एम्युनिटीज दिवचे, तातूंत म्हाका दिसता बाब निळकंठान एक स्टेप फुडें वचून तांकां एवेलेबल एम्युनिटीज जातूंतल्यान हायजिनीक कंडिशन्स उरप आनी सॅनिटेशन सारकें उरप ह्या तातूंतल्यान टॉयलेट फॅसिलिटीज दिल्ले आसा अलॉंग विथ द 40 KL ट्रिटमेंट सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट। आय थिंक वील एड टू द फॅसिलिटीज ऑफ द सोसायटी। सोसायटी हॅज बीन डुईंग देयर पार्ट इन टर्म्स ऑफ द ट्रॉलर्स, इट्स क्वायट द बिगेस्ट इन द नॉर्थ। सो म्हाका दिसता द नंबर ऑफ ट्रॉलर्स गोईंग बाकीचे समज पळयलें this support system will help them as far as the jetty is concerned. I convey my congratulations to Bob Niळकंठ Hळर्णकर for having understood the ground realities and having carried out this particular work. सुलभ शौचालयाकडे दिल्ल्यान सुलभाचें काम आसता टू मेंटेन करपाक म्हज्या हातान। सेम टायम 40 KL सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट आयले जाल्यार that sewer getting into that thing will be a part of that exercise which will not allow unhygienic conditions in the neighboring areas. साळगांवचे आमदार केदार नायक हांणी कितलोसो तेंप नुस्तेकारांक अरुंद जेटीक लागून जावपी समस्येचो सुटावो जाता हाचेर समाधान उक्तायलें। आमच्या जेटीत जो इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय आशिल्लो हो म्हाका दिसता BJP सरकाराच्या अंडर आनी ऑनरेबल फिशरीज मिनिस्टर यांच्या अंडर हो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमच्या बोटीकारांक सगळ्यांक मेळ्ळा। कित्याक थोडो इनकम्प्लीट आशिल्लो तोय आमी तांकां रिक्वेस्ट केला बेगींतल्या बेगीन फुडलो जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आशिल्लो तोय आमकां मेळटलो, कित्याक इतली वर्सां जाल्ली आनी सगळे बोटीकारांक त्रास जातालो जेटी अरुंद आसल्या कारणान। म्हणजे बोटी पार्किंग करूंक मेळनासलेल्यो, सारकें लोडिंग अनलोडिंग करूंक मेळनाशिल्लें। म्हाका दिसता बऱ्यांतलें बरें काम ऑनरेबल फिशरीज मिनिस्टरान आयज आमकां हांगा दिल्लेलें आसा। आयज सिवरेज सिस्टम आनी टँक आसा तेजें इनॉग्रेशन जाता आनी फुडें जें इनकम्प्लीट उरलां तें आमचे ऑनरेबल फिशरीज मिनिस्टर बेगींतल्या बेगीन कंप्लीट करून दितले, जे करून आमच्या फिशरीज आमचे गोंया एक आमची इकॉनॉमी जी आसा गोंयची इट डिपेंड्स ऑन फिशरीज ऑल्सो। म्हाका दिसता हांगा जर आमकां जर बूस्ट मेळ्ळें जाल्यार गोवन इकॉनॉमीकूय आमकां फायदो जातलो आनी तेजे सगळे लक्षांत घेवन आमचे ऑनरेबल मिनिस्टरान ह्या आमकां फिशरी मालीम जेटीक हे बऱ्यांतली बरी कामां आमकां दिल्लो आसा, बऱ्यांतलो बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर दिल्लो आसा। स्वतंत्रपणान भाडे मारपी टॅक्सी ड्रायव्हरांच्या एका पंगडान येरादारी संचालक प्रभिमल अभिषेक हांची भेट घेवन हॉटेल धन्या कडल्यान जावपी सतावणुकेची कागाळ तांच्या मुखार मांडली। स्वताक मेळपी गिरायकां बळजबरीन काडून घेतात अशी कागाळ ह्या टॅक्सी ड्रायव्हरांनी केल्या। कितलीशीच वर्सां चालू आशिल्ली ही समस्या बेगीन सुटावी जातली अशी आस त्यांनी ह्या वेळार उक्तायली। खुबशीं वर्सां जालीं, 4-5 वर्सां जालीं आमकां हॉटेलान हॅरेस केल्ले जाता, हॉटेलांनी आडिल्ले जाता। जे कितें बुकींग आमकां येता बाय वेबसायट ऑफिसाच्यान नाजाल्यार आमकां ट्रॅव्हल एजंटा कडल्यान जें बुकींग येता आमकां येल्ले गेल्ल्या दिसा हॉटेलांनी आडयता, आमकां रावयता, बुकींग करूंक दिना, कस्टमराच्या फुड्यान आमकां गायो सोडटा, आमकां रिटर्न धाडटा। सो हे खुबशे चालूच आसले। आमी खुबशे असोसिएशनाक विचारलें सुद्दां आमकां हेजेर कितें तर तोडको काडून दिया, आमकां कितें सोल्युशन काडून दिया, कोणूच रेडी ना। सगळे आश्वासन दिता आनी करया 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 म्हणटा। पूण प्रॉब्लम कितें आहा, जेन्ना बुकींग आमकां येता जेन्ना आमी कस्टमराक अप्रोच करता आनी कस्टमराक आमी बरी सर्वीस दिता तेन्ना तो एक रिपिटेड कस्टमर आमचो सदां येता आमकां। आनी वयना वय हॉटेलान जेन्ना आमी ड्रॉप करूंक वयता आनी नेक्स्ट डे तांकां पिकअप करूंक येता दिता आमकां। आनी आमकां म्हणटा आमचें स्टँड आहा, टॅक्सी स्टँड आहा म्हणून परमीट आमकां परमीट आनी कंडिशन नंबर 1 जेन्ना आमकां बरोवन दिल्लें आहा की आमच्यांनी घरान रावन गाडी ऑपरेट करूंक जाय आनी कस्टमरान जेन्ना आमकां आपयलें आमी वचपाचें आनी कस्टमराची चॉयस आहा खंयची गाडी आनी कोण ड्रायव्हर जाय म्हणून। सो आतां हे कोण आमकां आडयता, येल्ले गेल्ले टायमार आमकां हॅरेस करता। आमकां आतां जालां अशें कितें आमकां बिजनसूच ना।
आमकां तांकां एकूच रिक्वेस्ट करूंक जाय, आमी कोणाचेर टार्गेट करिना, सगळे बरे आहा आमी एकूच कम्युनिटीचे, आमकां एकूच प्रॉब्लम सॉल्व करूंक जाय. आमी हुंचे होटाल्यान येता, आमकां अडवपाचें ना. खबरापत्रान आता घेऊ एक ल्हानसो विसव. देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे डीडी नेशनल पर. हम ला रहे हैं श्री अन्न की रेसिपीज, स्वादिष्ट, चटपटी और हेल्दी. हजारों सालों का विजडम आज के स्टाइल में. देखिए फ्लेवर्स ऑफ श्री अन्न ओनली ऑन दूरदर्शन. ईट राइट इंडिया. फ्लेवर्स ऑफ श्री अन्न, सेहत और स्वाद के संग हर रविवार रात 10:30 बजे, पुनः प्रसारण सोमवार सुबह 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर. विसोपरांत येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो. कुडचडे काकोडा नगरपालिकेच्या 2 नव्या कचरो एकठांय करपी रिक्षा आणि झाडां कापपी टेम्पोचे अनावरण आमदार निलेश काब्राल हांचे हस्तुकीं जालें. ह्या वेळार उलयतना आमदार काब्राल हांणी थळावो वाठार नितळ दवरपाचें काम नगरपालिका करता हाचेर तांणी खोस उक्तायली. गार्बेज रिक्षा आणि एक ट्री कटर टेम्पो हो आज इनॉग्रेट केल्लो आसा. एक बरे गोश्ट कुडचड्याक जायत आसा आनी म्हाका दिसता हे म्युनिसिपालिटीचे सगळे वांगडी काम करून जे कुडचड्या निवळ दवरपाचें काम करपाचे जे संकल्पना दवरल्या सगळे कावन्सिलरान आनी सगळ्यांनी इन्क्लुडींग द वर्कर्स ते बरें वयता. हांव तांकां शाबासकी दिता आनी गाडी बरी युटिलायज करून ताचो पर्पज कित्याक हाडल्या ते पर्पज बरे भशेन युटिलायज करून आनी स्वच्छ दवरचे अशी विनंती करता. भारताच्या देविका सिहाग हांणी मलेशिया इंटरनॅशनल चॅलेंज बॅडमिंटन सर्तीन बायलांचे वस्तादपण मेळयलें. निमण्या फेरयेंत तिणें भारताच्या ईशा राणी बरुआ हिका 15-7, 15-12 अशा सेटांनी हारोवन वस्तादपण मेळयलें. हो देविका सिहाग हेचें पयलें आंतरराष्ट्रीय वस्तादपण थारलां. हरियाणाच्यो 3 भयणी प्रिया यादव, गीता यादव आनी रितू यादव हांणी ऑस्ट्रेलियांत चालू आशिल्ल्या ऑस्ट्रेलियन ओपन आनी WTA प्रेसिडेंट्स कप ओशिनिया टायक्वांडो 2025 सर्तीन कांस्य पदक मेळयलें. 13 ते 17 ऑगस्ट मजगतीं खेळिल्ल्या ह्या सर्तीन तेनूय भयणींनी गट विभागान अंडर 30 पंगडान कांस्य पदक मेळयलें. आतां पळोवया आयचें तापमान. पणजे वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचे चडांत चड तापमान 27°C जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 23.4°C नोंद जालां. खबरो सोंपोवचे आदीं परतून एक फावट पळोवया मुखेल खबरो. आंतरराष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्राच्या यशाविशीं लोकसभेत जाली चर्चा. विरोधी पक्षांनी घातिल्ल्या बोवाळाक मजगतीं विज्ञान आनी तंत्रगिन्यान मंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी चर्चेक कॅप्टन शुभांशु शुक्लाची दिली शाबासकी. उपराष्ट्रपती पदा खातीर CP राधाकृष्णन हे NDAचे उमेदवार म्हूण जाहीर. महाराष्ट्राचे राज्यपाल आशिल्ले राधाकृष्णन हांणी घेतली प्रधानमंत्र्यांची भेट. चीनाचे विदेश मंत्री वांग यी आयज सावन भारत भोंवडेर. भारताचे सुरक्षा सल्लागार हांच्या आमंत्रणा वयल्यान आयल्यात भारतांत. म्हजे घरचे अर्ज लोकांक सप्टेंबरांत मेळटले. लोकांनी आपल्या घराची कागदपत्रां तयार दवरची, मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. नितळसाणी विशीं जागृताय घडोवन हाडपाची थळाव्या प्रशासनाची जापसालदारकी. सरकार फावो ती मदत दिवपाचें दिलें मुखेलमंत्र्यांनी आश्वासन.
पणजी दूरदर्शन केंद्राची खबर आता तुम्ही सामाजिक संकेतथळाचेर पळोवंक शकता। ते खातीर आमचे एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी, फेसबुक पेज DD न्यूज पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकता। तसेच DD चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 125 आणि डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228 चेर पळोवंक शकता। प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारती नवे OTT ॲप सुरू केला, जाचें नाव आसा वेव्स। ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शना वयल्या फामाद कार्यावळीचो आनंद रसीक घेवंक शकता। हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्स ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचें आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोरण्या कार्यावळीचो आनंद घेवचो। इतल्यान हे खबरापत्र हांगा सोंपता। परत मेळुया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रांत। नमस्कार।